रामनाथ दामोदर महाराज की रामनाथ दामोदर महाराज की How do you look at Shigmo, the festival of Goa? अशें हांगा हाजे सांगलें चित्ररथ आमकां संबंद रात आमकां पळोवपाक पडटलें कित्याक म्हाका दिसता सकाळीं जाचे पसून एक काबार जावपाक ना इतली लोकांची उत्साह आहा टायम ना पळयता कितलो वेळ जाला ना पळयता ही उत्साह पळोवन खरें दिसता की मुर्मुगांव खंयचे वाठारांनी बिलकूल फाटी ना आनी म्हजे बरोबर हे स्पर्धे दाजी सालकर आसा तशेंच गिरीश बोरकर आनी सगळे बाकीचे कावन्सिलर सगळे प्रॉमिनंट सिटीजन सगळे आसा हे कितें दाखयतात एक एकता दाखयता एकचार दाखयतात आमची संस्कृती राखपा खातीर आमचे दायज राखपा खातीर ही आमी आमचे पारंपारीक सद्दां वर्सां वर्स जातात आनी म्हाका दिसता दर वर्सा हेजें प्रमाण वाडटा लोकांचें पार्टिसिपेशन वाडटा ही उत्साह चोवन खरें बरें दिसता आनी चड करून म्हाका तरी आमचे तरुण भुरगे तशीच भुरगीं दुसरे आनी आमचे महिलाय पळोवन आनिकूय आनंद जाता की आमी आमची संस्कृताय दायज राखपा खातीर सदां मुखार फुडाकार घेवन आसा आनी दिस अ व्हेरी गुड सायन फॉर द कल्चर टू बी प्रमोटेड आमचे खरें संस्कृती कितें तें प्रोटेक्ट करपा खातीर ही पावलां जावन आसा म्हणून सगळ्यांक शाबासकी खास करून मुर्मुगांव शिगमो उत्सव कमिटी तेंचे अध्यक्ष तशेंच तेचे सगळे कमिटी मेंबरांकूय हांव शुभेच्छा दिता आसतना हांव म्हणटा म्हणजे तुमी अशेंच बरें कार्य हिंगा करून दाखोवचें एक खंयचें बरें कार्य करतलो जाल्यार आमी पयले नमन करता आमचे दामबाबाक आजूय आमी तेंच केलां आनी तेका लागून हांगा वास्को जावन दी मुर्मुगांव म्हणजे मुर्मुगांव तालुका जावन दी आमचे दाबोळे जावन दी म्हणजे सगळे कडेन दामबाब आमकां बरे भाशेन आख्ख्या दक्षिण गोंयान आख्ख्या गोंयान राखून दवरता आनी तीच परंपरा सांबाळपा खातीर तेका नमन करूनच आमी फुडें सरता खूप बरं दिसता वार्षिक पद्धती प्रमाणे आज आमचो 19 तारीख वास्कोचो आज चित्ररथ आनी मेळ आनी बाकीची वेशभूषा स्पर्धा हांगा आतांच सुरू जाता ताचें उद्घाटन आमचे मुखेल पावणे ऑनरेबल मिनिस्टर पंचायतीचे इंडस्ट्रीजाचे प्रोटोकॉलाचे मोविन सरान आज उद्घाटन केल्लें आसा आनी ह्या चित्ररथ मेळ स्पर्धेक तांणी आज सुरवात केल्या आनी आतां आमी पळयतले की फुडल्या एक 7-8 वरां भितर वास्को म्हणटा ती शिगम्याच्या ढोलाचेर शिगम्याच्या मेळान आज रंगतली चित्ररथाच्या हातून म्हणजे आवारान म्हणटा तशी फुलतली आनी गेले 7 दीस मुरगांव तालुका ही शिगम्याच्या एक प्रचंड अशें उत्साहान आमी मनयली आनी मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समिती आनी वेगळे वेगळे कार्यक्रम आमी ऑर्गनायज केले हास्य जत्रा महाराष्ट्राची हास्य जत्रा हो कार्यक्रम हाडलो बाकीचे सगळे कार्यक्रम कॅरोके कॉम्पिटिशन ऑर्केस्ट्रा लावणीचो कार्यक्रम गौतमी पाटील ही खूब ती सगळ्यांक हाडून म्हणजे मुरगांव तालुकाक एक तांच्या मनोरंजना खातीर आमी एक वेगळे पद्दतीचें वातावरण आज तयार केलें आनी आज चित्ररथ स्पर्धा आमी सगळे ह्या स्पर्धे खातीर रावता आनी थोड्याच वेळान तुमकां दिसतलें म्हणजे लाखांनी लोक हांगा ह्या स्ट्रिटाचेर स्वतंत्र पाताचेर हे मेळ पळोवपाक आज दिसतले आतांच आमचे कडेन अरावंड 14 मेळ आयिल्ले आसा आनी 18 मेळ ते 20 मेळ हांगा आज येतले अशी आमकां अपेक्षा आसा तशें विंगड भागांतल्या चित्ररथ आमचे खासियत जी आसा ती रातची सुरवात जातली आनी गोंयची कला कितें
ताजे कलाकारांक म्हणजे आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटली की वेगवेगळ्या भागांतले यूथ भुरगे जे आसा तांणी केल्ली चित्ररथ म्हणजे सुंदर अशी चित्ररथ आमच्या महाभारतांतले बाकीचे रामायणांतले सगळे डिपिक्ट केल्ले हे आमकां दिसून येतले आनी बरें दिसता की आज मुरगांव तालुका भितर एक बरें वातावरण आसा. आज मोविन सर आमचे बरोबर प्रत्येक कार्यक्रमाक आमच्या भितर सहभागी जाता आनी मोठ्या प्रमाणात आमी हो हे करता. हांव परत एकदां सगळ्या लोकां कडेन मागता वेळ खूब आसा तुमी येवचे आनी आयची चित्ररथ स्पर्धा पळोवन म्हणजे आनंद घेवचो. फर्स्ट सिटीजन होता शिगमो परेड इनोग्रेशन केल्लो आसा त्यापासून तुमी कशें पळयता? वास्को खातीर एक उमेदीची गोट एक पारंपारीक आमचो वास्कोचो शिगमो दाम बाबाक आमी श्रीफळ घेवन आयज स्वतंत्र पदाचेर आमी दिवली पेटोवन ही शिगम्याची सुरवात जी जाता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे लाडके मंत्री आनी मोहीन सराचे आनी आमचे वास्कोचे आमदार तुमी पयले जाताले फर्स्ट टायम आदी वास्कोन 7 दीस जे भक्कम कार्यक्रम जाले तेच्या खातीर मिनिस्टराचे आनी बाब दाजीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की इतले कार्यक्रम जे हाडले फूल हांव 7-8 हजार लोकांनी पयले उमेद येयली लोकांक आनी आतां वास्कोकारांक कळ्ळें बाबा खंय तरी वास्कोय खंय तरी सुदारपा लागला दाबोली भाशेन आनी हांव म्हणटा सराचो असोच हात आसल्यार फुडली आमचे आनीक कसले कार्यक्रम वास्कोचे आसूं नाजाल्यार कितें डेव्हलपमेंट आसूं हे बऱ्या प्रमाणान जावपाक जाय आनी आमचो मुरगांव शहर हो पयलो आसात खंयच्याय कार्यक्रमाक तेच्या कितें आनीक बरो जावचो इतल्यान म्हाका देव बरें करूं. पयली शुभेच्छा शिगमो उत्सव आनी शुभेच्छा सगळ्यांक. आयज जो शिगमो उत्सव जो पारंपारीक आनी असो गोंयकारांच्या रक्तात आनी मनान घसघसता ही परंपरा टिकोवन दवरपाची गरज आसा. सगळ्यांक आव्हान करता की शिगम्याक आपले जे भुरग्यांक जी परंपरा कितें चलता रोमटा मेळ तुमी म्हणटा ढोल ताशाच्या गजरात जो शिगमो गाजता सबंद गोंय आनी परंपरा टिकोवपाची गरज आसा. आयज आमचे ऑनरेबल मंत्री आनी तशेंच हे शिगम्याचे अध्यक्ष सर्वे दाजी साळकर यांची उपस्थितीत आनी फर्स्ट सिटीजन ऑफ वास्को आमचे गिरीश बोरकार हे समस्त यांचो सहभाग ह्या मुरगांव शिगमो उत्सव सगळे जाण आसा. तशी भरगच अशी गर्दी आज रातभर शिगमो चलतलो कोणाक कसलीच विडंबना येयनासतना ह्यो शिगम्याची आयज सांगता जावपाची आहा. तर भरगच कार्यक्रमात ह्यो जो शिगमो आयज साजरो जालो वास्को हेचो रिकॉर्ड दर्ज केलो जालो कित्याक अध्यक्ष दाजी साळकाराच्या नेतृत्वा सकयल ह्यो पयले फावट ह्यो शेगीत 3 वर्सां हॅट्रीक असो दाखोवन दिलो की वास्को ह्यो सर्वप्रथम मुरगांव नागरीक शिगमो असो नंबर 1 असो आमी दाखोवन दिलो आसा आनी हेच्या फुडें कार्यक्रम बरो जातलो हितून कांयच दुबाव ना. सगळ्यांक परत एकदा शुभेच्छा. धन्यवाद. जय हिंद जय गोवा. रिस्पेक्ट.